ब्रेस्तार 9 नोव्हेंबर लातेनाच्या महामंदिराचे समर्पण. मुखेल वोळ. म्हज्या बापाचें घर वेपाराचें घर करूं नाकात. नियाळाक आदार. एका गांवांत दिसाची इरगोस उक्ती आसलोल्यान लोक थंय येता वेतात. हळू हळू तरणाटीं इगोर्जे भितर आपले मोबायल चालू करून खेळ खेळटात, बोवाळ करतात. वाडलेलीं येतात, इगोर्जेचें काम करतना खबरो मारीत रावतात. मीस सोंपतच एकामेका लागीं मंदिरांत उलोवन शांती विबाडटात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां तावें जाता. जेजू आपल्या बापाचें घर पातका आड सुरक्षीत आनी शुद्ध दवरूंक वावुरता. जेजूक नाका आपल्या बापाचें स्थान अधर्मीक, नाका जालोल्या वस्तूचें आनी विक्रेकारांचें भांडार जालोलें. जेजू आमची नदर ह्या वाचपांत आपल्या बापाचें घर पवित्रतायेचें मंदीर म्हूण दाखयता. आदल्या काळार इगोर्जे भायल्यान वो आंगणांत बोवाळ जायनासलो. आतां जायत्या तरेचे सोबनासलेले मुज्ग आमी वाजयता. इगोर्जेंत आसलोल्या 37 साक्रामेंतान जेजूक मान मेळना. आमचें ध्यान मन कार्यावळींचेर गेलां आनी सोर भोंवती ओगेपण आनी भोक्तीपण दवरूंक आयची पिणगां विसरल्या. शुभ वर्तमानाचे फुडल्या वडींनी आमकां निरोप मेळटा. जेजू आमची नदर फकत देव तेंपलाचेर न्हय, पूण इगोर्ज आपली गुदार्थ कूड म्हूण उगडास करता. आज जेजू आमकां आव्हान आनी आमंत्रण दिता. आमची नदर संवसाराच्या वस्तू वेली काडूंक, देवाचेर मन काळीज गोठ रिगोवंक आनी आमचें घर तशेंच हेर पातकां पयसावंक. म्हजो थाराव. जेजू म्हज्यांत रावून हांव म्हजी जीण शुद्ध करतलें.